मोगाच्या बा भयणानो, आयची ही सुमरवणीक आमचो विशय आसा. वचात देवा माती भाशेन देवाच्या मुखामळाचो रूपकार सायात. मोगाच्या बा भयणानो, सुपुल्ली बाळोक जाता तेन्ना ताची आमी बरी ओपुरबाय कोत्ता, आवड करता. आनी उपरांत पयलें आसा तें ताका आमी चलोवंक शिकयता. आनी भुरगो चलोवंक प्रयत्न करता तेन्ना आमी ताका मागीर मोगान दवरता. आनी भुरगो चलोवंक शिकता शिकता आपल्या आवय बापायच्या हातान धरून चलता. भुरगो मातशें चलोवंक लागल्या उपरांत रोखडोच आपल्या आवय बापायक फाटीं वळून पळयता आसात वो नात, आनी तांचे सोदीक लागता. तांचे दोळे तांकां सोदतात आनी ती आसात तेन्ना तो खुशाल जाता. आनिकूच पावल फुडें मारूंक ताका खुशालकाय भोगता. हें सुपुल्ल्या भुरग्याच्या जिवितांत आमी पळयता. आपलो विस्वास आपल्या आवय बापायचेर आनी ताचो परामोस करतल्यांचेर तीं भुरगीं दाखयतात. आनी सुपुल्लीं भुरगीं कोणाच्या खांकींत आसात जाल्यार तांकां पळयतकीच आमी खुशाल जाता. मोगाच्या बा भयणानो, कोण भुरगो रडटा जाल्यार पासून आमचो न्हय जाल्यार पासून आमी ताका हांसोवंक आमी प्रयत्न करता. आनी तो भुरगो हांसल्या उपरांत ताचें हांसो पळोवन आमी खुशाल जाता. कसले परिस्थितींनी आसूं आमी खुशालकाय काळजा मनांत अनुभवता. मोगाच्या बा भयणानो, हें कित्याक काय? भुरग्यां सवें ही असली आमचो स्वभाव कित्याक जाता काय? मोगाच्या बा भयणानो, भुरग्यांक आतां तीं वाडटात कोण तांकां चिंतप ना. तांचे इनोसंटाचें काळीज मोन दे आर नॉट जजींग अस. मोगाच्या बा भयणानो, आनी आमी ते नोदरेन तांकां पळयना. पूण इनोसंट बाळ आमी पळयता आनी ताचो हास्यांत खरी हांसो आसा देखून आमी खुशाल जाता. इट कनेक्ट्स अस. आनी देखूनच मोगाच्या बा भयणानो, ताचो मुखामळ पळोवतकीच आमी खुशाल जाता. आनी जायते फावटी आमी देवाची कृपाय तांच्या जिवितांत त्या हास्यांत आमी पळयता. मोगाच्या बा भयणानो, तशेंच हें नवें वर्स देवा बापान आमकां फावो केलां. आमी चलोवंक शिकता. गेल्ल्या वर्साचो अनुभव आमच्यांत आसा आनी गेल्ल्या वर्सांतूय आमी पळयल्यार जायतो अनुभव आमकां मेळ्ळा. तूं बाबा विरेत, वी हॅव लर्नड अ ग्रेट लेसन फ्रॉम आतां वेता ते वर्साक पळयतना. घोडे आमच्या जिवितान आमकां कोणाचो सांगात घोडे वाडला, घोडे सांगात घोडे सोडून गेल्यात, घोडे तांकां सर्गीचें आपोवणें आयलां, घोडे नवीं इश्टां मित्रां आनीक वळख जाल्या. हे तरेन मोगाच्या बा भयणानो, आमी चलत मुखार वचत आसा. आनी एके भाशेन आमी शिकता, आमी चलोवंक शिकता आनी देवाचो आदार आमकां मागता. मोगाच्या बा भयणानो, हे आमचे यात्रेंत आमी आतां नव्या वर्सांत नवें वर्स 2025 आमी म्हणटा. ताका स्वागत करतना आमची पवित्र सभेन आमकां आदारी नेमला. आनी तो कोणूच न्हय, आमची आंकवार मारिया, आमची सर्गीची आवय आमकां ती फावो केल्या. आयज तिची परब, देवा मातेची परब आमी समोरमतना, मदर ऑफ गॉड ही आमी परब समोरमतना. मोगाच्या भाव भयणानो, तिचे असली आदारी आमकां कोणूच मेळचो ना म्हूण आमी मानून घेता. जे पर्यंत देवदूतान ताका विचारलें आनी तिणें जबाब दिलो, देवाच्या उतराक होयकार दिलो, ती केन्नाच फाटीं वळूंक पळोवंक ना. केन्नाच देवाच्या उतराचेर, देवाचे येवजणेचेर तिणें दुबावंक ना. मोगाच्या भाव भयणानो, जेन्ना ती आपले मावचे भयणीक भेट करूंक गेली, ताची मावशी भयण इलिझाबेथ म्हणूंक पावली, म्हज्या सोम्याची आवय कशें म्हूण म्हाका भेटूंक आयली, हें भाग म्हाका कसलें. जेन्ना देवदूत तिका भेटूंक आयलो ओस्तोऱ्या मदें, तूं सुभागी म्हूण तिका तिणें नोमान केलोलें. आनी खुर्सा मुळे आसतना मोगाच्या भाव भयणानो, ताच्याच त्या पुतान जुबाबाक म्हणलें, ही तुजी आवय, हो तुजो पूत आनी आमची आवय करून दवरलोली. मोगाच्या भाव भयणानो, ही आवय आमचे पासत मागता आनी शी accompanies us on this walk of journey, मोगाच्या भाव walk of life. She is there for us. She is always praying for us before her son. मोगाच्या भाव भयणानो, आनी तिचो सांगात आसतना ती देवाच्या विस्वासाचेर उतरली देखून ती आमकां केन्ना सांडून व्हरची ना.
सो आमकां तिच्या आसऱ्या खाल आमकां दवरल्यांत आनी किरीत परब हें नवें बरोस तिच्याच आदारान आमी मुखार व्हरता बाबार्तीचे आकारणींत आमी मुखार पावल मारता मोगच्या भाव भयणांनो अशें म्हणटाना मुखामोळाचो रूपकार आमी जावंक आयज आमकां उलो जाल्यार देवाचें मुखामोळ आमचेच आमी पळयता देवानूच मनशाक रोसलो आपल्या सारक्याचो रोसलो आमकांच न्हय ही सगळी सृश्टी देवान रोसलेली आसा म्हणटकीच आमी हे सृश्टीचेरूय नदर मारता तेन्ना आमकां देवाचो रूपकार दिसून येता काय ओ आमी कितें चिंतता तें आमचें रूप ओ मुखामोळ थंय आमी घालूंक सोदता देखून मोगाच्या भाव भयणांनो सुरवात आमच्या जिवितांत आमी करुया आमी जियेता तेन्ना आमच्या कुटुंबीक जिवितांत खासगी जिवितांत म्हाका पळयतलो अनुभवतलो म्हजो भाव म्हजी भयण देवाक अनुभवता काय आमी आमच्या वावरांत वेता तेन्ना आमी एकामेकाक भेटता तेन्ना देवाची भेट एकामेकाक जाता काय दुसरे सुवातेर आमी सोर भोंवतणी पळयता तेन्ना देवाचो रूपकार आमकां दिसती पडटा काय देवाची रोचना खंय आसा मोगाच्या भाव भयणांनो दोंगर देवान रोसलोले झाडां पेडां देवान रोसलोलीं बरें सैम देवान रोसलोलें खंय आसा तातूंतल्यान देवाचो मुखामोळ आमकां दिसून येता काय बरीं बरीं फुलां पोरमोळ दितेलीं फुलां बरीं जनवरां देवा बापान रोसलोलीं पोरमोळ तो आतां येता काय आमकां तें दिसणें दिसता काय मोगाच्या भाव भयणांनो आमी देवाचे रोशनेचेर नदर घातल्यार आमकां शांती मेळटा काय त्या सुपुल्ल्या भुरग्याचेर नदर घालतना आमकां खुशालकाय भोगताली कित्याक देवाचें मुखामोळ कशें त्या भुरग्याच्या इनोसंट दोळ्यांतल्यान आमी हांसांतल्यान आमी पळयताले आतां देवाचे रोशनेचेर नदर मारल्यार तें दिसून येता काय मोगाच्या भाव भयणांनो गेल्ल्या वर्साक कितें आमी केलां तातूंतल्यान आमी शिकूंक आनी हे नवें वरोस आमकां देवा बापान दिल्या नवी संदी आमकां दिल्या अ न्यू बिगनींग मोगाच्या भाव भयणांनो आदलें आसा तें आतां घेवन म्हण न्हय पूण देवा लागीं मागुया हिलींग मागुया पेखोवणी मागुया तशेंच नवी सुरवात करतना आदार मागुया पयले सुवातेर एकामेकाक भोगसूंक एकामेकाक मानून घेवंक सांगाता पावल फुडें मारूंक आनी अशे तरेन देवान नवी संदी दिल्या ती देवाचे मोहिमे पासत वावरूंक तेन्नाच हो उलो वचात देवा माते भाशेन देवाच्या मुखामोळाचो रूपकार जायात खरेपणी आमच्या जिवितांत आमी पाळूंक पावतल्या तेच करूंक मोगाच्या भाव भयणांनो दर एकट्या पासत मागुया आमच्या खासगी जिवितांत आमच्या कुटुंबान आमच्या सोर भोंवतणी शेजार सामाऱ्या सांगाता देवान रोसलेले रोसने सांगाता आनी बरे भाशेन उदरगत करूंक आनी देवान रोशनेचो सांबाळूय करूंक आनी एकामेकाक सांगाता हें पावल आमी फुडें मारूंक सौभागिलीपणान एकवटान आमी वाडूंक जायते फावटी आमी पळयता धर्माचो भेद जावन झगडीं झुजां चलतात हें कोण करता देवाची थंय आमी पळयता गाय देवाच्या मुखामोळ थंय आमी पळयता गाय नियाळ करची गरज आसा आनी सत परगटची गरज आसा थोड्या वेळा उपरांत हेच वेदीचेर आमकां गोठाय दितलो सोमी येतलो आपणाकूच मोडून तो आमकां वांडटा ही आवयक मोगाच्या भाव भयणांनो आमी मान दितना ताच्या उतराक त्या पुताक आमी मान दिता तिका घेवया तिच्या सांगाता तिच्या पुताची जिवीत आमी मानून घेवन उतराचे कुरपेन आमी वाडूंक मागुया तीच कृपा सोमेस्तांचाय सदांच राजवट चलोवंक एकामेकाक मागण्यांत आमच्या दवरुया